Concerns have been raised along the Kankon to Paigin Old Highway 17, where the trees near the edge of a hill pose a significant threat to the travelers. Local residents are calling upon authorities to take swift action to remove these trees, emphasizing the potential danger they have posed to this road. The community's plea underscores the urgency for the preventive measures to ensure the safety of all those who use this road. Paigin to Kankon NH17 ओल्ड हायवे आणि हांगा एक्सिडेंट खूब जाल्यात कारण हे शार्प टर्न पूण आतां न्यू हायवे काणकोण टू माशे जाल्ल्यान 4 लेन ह्या रस्त्याचेर लोकल लोक आनी काही कदंबा भशेन प्रायड येतात. हें झाड एक केशाचें झाड अशें चडसो व्हॅल्यू कांय ना आनी हें झाड सारकें टर्न जावन पळय रस्त्यार बँड जावन आसा. हें झाड बँड जालां तें जर तुमी पळयत जाल्यार हें केन्नाय पावसान झपकन पडपाक शकता आनी त्या टायमार एक कोण 2 व्हिलर किंवा 4 व्हिलर घेवन आयलो जाल्यार जाग्यार मरपाक शकता. सारकें केन्ना पडत सांगना क्रॉस आसा पळय कितलें आनी ताका लागून लोकांतून एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां की केन्नाय पडलो आनी कोणाच्या घोव भायलो वता किंवा फॅमिलीत तेन्ना पडत जाल्यार कोणूय मरूं शकता. खरें म्हणटा जाल्यार हें ताबडतोब एक्शन काणकोणच्या ऑथॉरिटीज आनी घेवची अशें म्हूण लोक मागताले. हे रूख मार्ग साम डेंजरस आहे. ते केन्नाय पडूंक शकता. ह्या रस्त्यार फॅमिली वयता गाडी वयताय ते कोणाचे पडूंक शकताय आनी हे रूख खूब डेंजरस आहे. तो हे गव्हर्मेंटान एक्चुअली काडचे. तुमकां दिसना अशें हे रूख पडपाची डेंजर स्थिती आहा पळय तांची सर्वे करून सगळे मारपा जाय म्हण. मारपाक जाय पॉसिबल आहा तर मारूंकूच जाय. ते धोडेर आहे ते रूख. धोडेर रूख केन्नाय पडूंक शकता. माती एवरी वेअर कितें जाता माती कोसळटा. ती कोसळपा मागीर ते मुळां बी लूज जाताय. लूज जाता ती माती मागीर रूख पडटा पडटा मागीर तो खूंय वयतलो बँड जायना तो रस्त्यार येत न्ही. मागीर फॅमिली जर अगर क्रॉस जाता सडनली पडत जर फॅमिली मेली जाल्यार. काणकोण तालुक्याच्या काणकोण टू पैंगीण हो ओल्ड हायवे NH17 आनी आतां न्यू हायवे जाल्ल्यान थोड्यो गाडयो हायवेंतल्यान न्यू हायवेंतल्यान वतात जाल्यार थोड्यो लोकल हायवेंतल्यान वतात. प्लस गांवचे लोक सगळे हांगाच्यान वतात. हे पर्तगाळी म्हणटा ती 3 रूख जे आसात ते डेंजर स्थितीन आसात कारण 2 सारके बँड जावन आसात आनी एक ताजी मुळांतली माती गेल्ल्यान तो केन्नाय पडपाक शकता. त्या टायमार जर हांगच्यान कदंबा बशी वतात किंवा काही लोक आपली फॅमिली घेवन वतात तेन्ना जर रूख कोणाचेर पडत आनी जर कोणी मरत जाल्यार मोठो प्रॉब्लम जावपाक शकता. कोणाली फॅमिलीची फॅमिली ना जावपाक शकता. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा डिजास्टर डिपार्टमेंट किंवा बाकीचे डिपार्टमेंट ताणें ताबडतोब हांगा येवचें हांगची सर्वे करची आनी जाता तितले बेगीन हे रूख मारचें म्हूण पब्लिकेन डिमांड केला. कारण आयज लोकांचो जीव इतलो स्वस्त ना आनी तुमी आयज पळयतात वारो वादळ आनी मोठो पावस पडल्यान रूख केन्नाय कोसळून पडटात आनी त्या टायमार कोणाचेर जर फॅमिलीचेर पडत जाल्यार कोणूय मरपाक शकता. ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला आसा की जाता तितले बेगीन ह्या रुखांची सर्वे जावची आनी ताबडतोब रूख मारचें कारण कोणालो जीव साल्वार जावचो हो खूब गरजेचो आसा. इन गोवा खातीर विशांत गांवकार काणकोण.